नमस्कार, हांव ऐश्वर्या सळगांवकर. गोंय राज्याच्या पुराय लोकांक अक्षय तृतीयेच्यो हार्दिक शुभेच्छा. तशेंच जे मुस्लीम भाव भयणां आसा तांकां ईद मुबारक. आज लोकांच्या घरांनी सगळ्या वाटेन सण परब सेलिब्रेट करता. जाल्यार काही जाग्यांचेर जे आमचे कोविड वॉरियर्स म्हणून फ्रंट लायनींग काम करणारी जी नर्सी आसा तांकां 3 म्हयने जाले खंय पगार मेळोंक ना. आतां जेन्ना गव्हर्मेंट तांकां आयदर दे आर गव्हर्मेंट सर्वंट ऑर तांकां कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर घेतिल्ले आसा. शेवटी काम हें काम आसता आनी पगार हो पगार आसता. काम कशेंय करून घेवप, भले ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजार घेयात ना जाल्यार परमनंट बेजार घेयात, शेवटी काम करून पगार मेळप हे मनशाचें ध्येय आसता. आनी जो मनीस हॉनेस्टीन काम करता जाल्यार डेफिनेटली ताका तेजी सॅलरी मेळपाक जाय एवरी मंथाक, ना जाल्यार ते ह्युमन रायट्स वायोलेशनाच्या भायर वयता. आनी अशें जर ह्युमन रायट्स वायोलेशन जाता जाल्यार आमचें जें ह्युमन रायट्स कमिशन आहा तांच्यांनी हेजेर लक्ष घालूंक जाय आसता. आतां ह्युमन रायट्स कमिशन म्हटलें की ह्युमन रायट्स कमिशन म्हणटले आमचे कडेन कंप्लेनी पावोंक ना, पण जेन्ना आमी तांकां इन्फॉर्मेशनां धाडटात, जावं आमी अशे व्हिडिओ काडटा, वायरल करता, तांकां हॅशटॅग करता, जाल्यार तांचें कर्तव्य आसता की थंयसर बसोन हें करपाचें नासता. म्हणजे कंप्लेनी हयसरूच आमी धांवतले म्हणून रावपाची गरज नासता. जाल्यार तांचें कर्तव्य आसा की खंयसर वायोलेशन जर जालां जाल्यार तेंच्यांनी स्वता तो रिपोर्ट लावन रिमार्क मारून तो CMA पर्यंत धाडूंक जाय की हें कित्याक घडलें. शेवटी कॉन्ट्रॅक्ट बेजारूय रावले, प्रायवेटूय रावले आनी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीच्या अंडर रावले जाल्यार काम हें काम आसता आनी सॅलरी ही सॅलरी आसता. ज्या सॅलरीन गव्हर्मेंट सर्वंट सुद्दां आपल्या भुरग्या बाळांक आनी आपल्या फ्युचराक लागून ते कमयता आनी ते पयशे हाडून सगळे आपले हेल्थ बरें दवरता आनी फॅमिलीक हॅपी दवरता. तशेंच हे सुद्दां जे कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर खंयसरूय आसा, प्रायवेट आसूं नाल्यार ती कॉन्ट्रॅक्ट बेज आसूं, ते सुद्दां लोक पगाराक लागून काम करता आनी दीसभर तेंचे कडसून काम करून घेवन जर तांकां पगार जर गावना जाल्यार तेजेर खरेंच निर्लज्जपणाची गोश्ट म्हणपाची. आनी जो पळय तेजो ओनर आसा ताका खरो म्हटल्यार कितें करपाचें हें तुमी सांगा. आमी सांगल्यार तुमकां पडचें ना. त्या परस लोकांनी सजेशन दिवचें की जो मनीस काम करून घेता, पगार आपूण घेता आनी जेन्ना तेजो टायम येता पळय त्या आपल्या कामगाराक तो पयशे दिना. आतां तितूनचो एक प्रकार जो हांवें गोवा मेडिकल कॉलेजीन पळयल्लो आसा की तांचे कडसून कोवीड वॉरियराक जी फ्रंटलायन नर्सी काम करता, भले ती मागीर गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीची आसूं ना जाल्यार ती कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर आसूं, तांकां पगार अजून मेळलो ना. सो 3 म्हयन्याचो पगार ना मेळप, तांकां बसीचे चार्जीस म्हणजे खंय तरी रीण हाडूंक वयचें पडलें ना जाल्यार घरान तरी हातपाय पसरवचे पडले, कोणाच्या फुड्यान तरी हात पसरवचे पडले की आमकां पगार दिवचो, पयशे दिवचे. त्या पयशांसून ती आपले जे कितें आसा ते गाडयेन पेट्रोल घालून फुडें येतली. तांकां जेवण खाण आसा, म्हणजे कामूय करून जर पयशे गावना जाल्यार ती घरान कितें दितली. आनी घरान तेंच्या जर कोण सफर जालो जाल्यार तांकां मेडिसिनांक जावं बाकीचे इतर खाणे पिणे जे आसा ताजेर कोण फोकस करतलो आनी कोण तांकां पावतलो. आजकाल तुमकां खबर आसा जर कोण एक घरान पॉझिटीव म्हणून कळ्ळो कोणाच्याय घरान शेजाऱ्या पाजाऱ्याक सुद्दां जाल्यार त्या घरान कोण वचना, पयस रावता, ना ताका कोण मदतूय करिना, ना गव्हर्मेंटूय मदत करिना आनी ना भायले लोकूय करिना, सरपंचूय करिना. एका दिसा कोणी मदत करतलो, बाकीचे इतर दीस कितें. आतां 3 म्हयने जेन्ना सॅलरी मेळना तेन्ना ह्या मनशांनी कितें करपाचें. ना ते लोक व्हडले कोण श्रीमंत न्हू, आनी श्रीमंत जर असले जाल्यार गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीच्या अंडर येवन थंयसर कामाक रावचे नासले, स्वताचे खंय तरी बिझनस घालून रावतले असले. आतां लोक म्हणटात गव्हर्मेंट सर्वंट म्हणजे व्हडले कोण, गव्हर्मेंट सर्वंट व्हडले म्हणिना आमी, कित्याक सांग, तेंचे कडेन पयसो जर आसलो न्हू जाल्यार ते एप्लिकेशनां घालचे नासले, स्वताचो धंदो घेवन बसपाचे, स्वता आपले कडेन कामाक दुसऱ्याक दवरपाचे. तांचे कडेन ही परिस्थिती ना, घरान परिस्थिती बिकट आसा, शिक्षण उच्च दर्जाचें असलेल्या कारणाक लागून तांकां ह्यो चान्सीस मेळटा, काम करपाचे चान्सीस गावता. कित्याक की तेंचें शिक्षण उच्च दर्जाचें आसा, ना जाल्यार खंय तरी ब्लेसिंग ऑफ गॉडफादर ऑफ पॉलिटिकल, त्या कारणाक लागून तांकां जॉबा गावता. आनी जशे ते एकदांचे त्या खुर्च्यांचेर बसले की तांकां दिसता की ते स्वता खंय तरी महाराजा म्हणून. पण याद दवरात, हांगासर राजाक सुद्दां एका सुयेची गरज पडलेली आसा, बारीक सुयेची.
आणि येद्या व्हडल्या हत्तीक सुद्दां एक बारीकशी मूय मारता. सो त्या कारणाक लागून मनशा कडेन माणुसकीच्या दृश्टीन पळोवचें. आपले कडेन व्हडलें पोजिशन आसा, पोस्ट आसा, ते आमच्या डिपार्टमेंटाक लागना, ते त्या हितूनचे. ताका आमी कॉन्ट्रॅक्ट बेजार घेतला, तांकां आमी कोण कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय ताका पेमेंट केल्लो आसा. पण त्या कॉन्ट्रॅक्टरान ताका पेमेंट घातला काय घालूंक ना हें कोणाचें पळोवपाचें लक्ष, हाचेरूय विचार करचो. जेन्ना तांकां 3 म्हयन्याची सॅलरी गावना ती आमचे कडेन उलयतात, सांगतात, आमकां इन्फॉर्मेशनां दितात, तेन्ना आमकां खूब वायट दिसता. कित्याक काम तर गव्हर्मेंट करून घेता, कॉन्ट्रॅक्ट बेजाचेर हाडले की तांकां तुमच्या हॉस्पिटलांनी तुमी कोवीड पेशंटा वांगडा दवरून काम करता. आनी खरेंच ती काम करता, हांव तांकां खरेंच सॅल्यूट मारता. कित्याक पर्सनली प्रॅक्टिकल पळयल्लें आसा. नर्सीस, डॉक्टर्स आनी जे पळय फ्रंटलायन तेंचे वॉरियर्स आसात खरेंच बरें काम करतात आनी आमी तांकां एप्रिशिएट करता. आनी खरेंच सांगता गोंयकार लोकां कडेन हांव मागता की तांकां लागून आमी खूब प्रे करपाची गरज आसा. कित्याक तेंचें हेल्थ बरें असलें जाल्यार आमच्या पेशंटांक ते उबे करूं शकता. फाल्यां जर हेच जर सीक पडले जाल्यार आमच्या पेशंटांक कोणूच हात लावंक वयचो ना. लोक खुबशे सफर जातले आनी हे सफर जावचे न्हू म्हणून आमी आवाज उठयता. ताकी ते जर घट असले, ही नर्सी, डॉक्टर्स आनी भितून जे काम करपी कामगार आसा, कामगार वर्ग स्पेशली जे कोविडाच्या टायमार भितून क्लिनींग करता, तांकां लागून स्पेशल मागता की तांकां हेल्थाक जर बरें जेवण खाण जर वेवस्थीत गावलें टायम टू टायम आनी तेंचे हेल्थ जर बरें रावलें जाल्यार ते नेटान काम करतले आनी लोकांकूय सपोर्ट करतले, लोकांकूय हेल्प करतले पेशंटांक. पण अशें न जाता आमचे जे गोंय राज्याचे CM आसा, मुखेलमंत्री, ते म्हणटात तेंचे आमकां कित्याक पडला, ते गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीच्या अंडर येना. अरे येना जाल्यार काम कशें करून घेतात तर तुमी? आज कोण येवपाक पळयना. तेंची सॅलरी वाडयात, लायटीचें बील वाडयल्यान तुमी. कित्याक लागून? लोक तर पयलीं गरिबीन सारके त्रस्त आसा, लोकांच्या बोल्सांनी पयशे ना आज्या पणज्यांनी लोकांच्या आदी भरून दवरूंक ना. कित्याक आदलो काळ जो आसलो तो पोर्तुगीज टायम आसलो आनी त्या पोर्तुगीज टायमाचेर लोकांची परिस्थिती अन्नाक पादेशीर आसली. आज ती इल्ली करून खंय तरी सुदरत वयर आयल्या. जर पुर्वजांची जर आमी स्टडी जर करीत जाल्यार हांगासर पुर्वज सुद्दां व्हडलेशे कितें हे नासले, श्रीमंत नासले. थोड्यांचे असले आसतले पण हांगासर चडान चड लोक गरीब आसा, जो गरिबीक मात दिवन आयज फुडें आयला आनी वयर सरता. सो सरकारान खंय तरी गरीब लोकांची सगळी परिस्थिती आपूण स्वताहून विचार करूंक जाय. जेन्ना तूं CM जाताय, गोंय राज्याचो पालक जाताय, तेन्ना तुका एका भिकाऱ्याची सुद्दां कळकळ आसपाक जाय की ते आपल्या राज्यान उपाशी कोणें न्हिदचें न्हू. स्वताचो घास काड आनी तेंच्या पोटाक लाय. ब्लेसिंग दितले तुका, तुज्या हेल्थाक, तुज्या भुरग्या बाळांक, तुज्या बायलेक, तुज्या फॅमिलीक. आमी जें काम करता तें प्युअर हेजेर काम करता. कित्याक की आमच्या भुरग्या बाळांक आशिर्वाद गावचे. कित्याक आमी ही प्रॉपर्टी हे ते खंयच घेवन वयचे ना वयर. जे आसा ते हांगाच उडोवन सगळ्या वयर वचोंक जाय, नांव दवरूंक जाय, नांव कोणी तरी याद काडूंक जाय. लोकांक दिसता पयसो आसा म्हणजे सगळें, पयसो म्हणजे सगळें न्हू. हे याद दवरा. टिका करपाक इजी आसता. म्हाका बोटां खूब जाणांनी दाखयली, कांय फरक पडलो ना. हांव खूब फुडें पावल्लें आसा ह्या गोश्टींसून. जेका खबर आसा की जीवन हें कित्याक दिलां आनी मेल्या नंतर हेजो कितें उपयोग जातलो, तो मनीस आपल्या विचारांसून फुडें येता. पोपट जावन येयना कोणाचो, तो शिकयतलो आनी आपूण करतलो म्हणून. मनशांनी आपल्या विचारांसून वयर येवचें. तेका लागून प्रॅक्टिकल ग्रासरूट लेवलीर वचून जो काम करून आयला, जाणें दुख्ख पळयलां, श्रीमंत आसूं तो, पण ताणें दुख्ख जर पळयलां, दुसऱ्याची कळकळ जर ताका कळटा जाल्यार तो मनीस जिंकला ह्या संवसारान. काही लोक पयशांनी जिखतात, काही लोक शब्दांनी जिखता, काही लोक काळजांसून जिखता, काही लोक तकलेसून जिखता, विचारांसून. आमचो CM कसो जिखता रे? फक्त दुसऱ्याचे चोरून पयशे उडोवन. नाजाल्यार विचार कर हांव कितें म्हणटा तें. तुमकां लोकांनी खरें म्हटल्यार मॅन्डेटूच दिवंक नासलो, पण तुमी कशें गोंय राज्याचें सरकार घडयलाय तुमकांय खबर आसा. तुमकां नाकारलेले, धिक्कारलेले लोकांनी, नाका म्हणून, तरी तुमी फोर्सान केले. कित्याक? तुमकां सत्तेची आशा आसलेली, पण त्या आशेचे बळी आयज हॉस्पिटलांनी न्हिदल्यान.
आज गोंय राज्यान जर खंयसर जर भलायकीक जर कितें धांवतले करतले जाल्यार थंयसर कमी आसा, ती शॉर्टेज तेंचे कडेन भरपाक जमना. पांय उतारो कर म्हटलो जाल्यार तेंचे कडेन तें जमना. मागीर तुमी नेमके लोकांचे कितें चिंतलां, लोकांक कशें बरें तुमी ट्रिटमेंट दितले आनी जावं लोकांक तुमी कशें पावतले आनी लोकांचे कितें बरें करतले आनी तेंच्या भुरग्या बाळांचे हेचेर सांगा. सीएमाक वायट दिसता लोक जेन्ना सोशल मिडियाचेर ट्रोल करता तेन्ना, ताका वायट दिसता, डिप्रेशनान वता तो. कित्याक ताका संवय ना, ताका फक्त संवय इतलीच आसली, ताणें कितें म्हटलें मरे, कितले रे तेजे पयशे काड आनी दी ताका आनी तोंड बंद कर तेजें, ही तांकां संवय आसलेली. आज ती लोकांक संवय ना. आनी आमच्या सारके लोक तुमच्या असल्या पयशांक बळी पडपाचे ना, म्हणून आमी तुमकां नाका, आमकां पयस दवरतात तुमी. आमचे इश्यू हायलायट करना, आमी तुमकां बरे बरे मुद्दे हाडून दितात, ते तुमकां नाका आतां. सो लोकांनी विचार करपाक जाय की फ्युचर तुमच्या भुरग्यांचे आहा, तेंच्यांनी आपल्या भुरग्यांचे, ह्या पॉलिटिशनांनी आपल्या भुरग्यांचे 7 पिळग्यांक जी प्रॉपर्टी एकठांय करून दवरूंक जाय पळय ते दवरलेले आहा. जाल्यार चेक करा, व्हेरीफाय करा. जर म्हाका कोण कमेंट सुद्दां घालता न्हू नेगेटीव, ताणें इतलें चिंतपाक जाय बाबा तुज्या फॅमिलीक लागून ह्या BJP सरकारान तुमकां कितें दिल्लें आसा आनी तुमकां कितें फ्युचराक दवरलेलें आसा. लोकांचें आसूं, गरिबांच्या सायडीकूच दवर, आपण स्वताचें चिंतात. तुमकां कितें दिलें, तुमी मर काम केलें ह्या कार्यकर्त्यांनी. इलेक्शनाच्या टायमाचेर तुमी धांवतात, कोवीड आसलो सुद्दां न्हू चिंतिनान, चल रे लोकांक भायर सरोंक जाय, अरे भायर सरा, आपयला सीएमान, प्रायम मिनिस्टर येवपाचो आसा, वो येवपाचो आहा, बायेचो घोव येवपाचो आहा करून. पण कितें आतां तुमचें कितें गावलें, 500 रुपयाची नोट आनी एक फ्रुटी. खबर आसतलें खूब जाणांक फ्रुटी कित्याक म्हटल्यार ती. विचार केल्यान तुमी खुबशे भक्त आसा आंधळे, ब्लायंडली उलयतात ते, ब्लायंडली उलयतात, ब्लायंडली ट्रोल करतात दुसऱ्याक. एकल्यान म्हाका कमेंट घातलो की सॅलरी सपोज जर दिना जाल्यार तूं दितलें ताका. बाबा हांव तुका एक सांगूंक सोदतां, हांव दितलें म्हणपाक, हांव खंयसरलें व्हडलें श्रीमंत रे, म्हाज्या अंडर हें आहा CM पद आसा, हांव फायनान्स मिनिस्टर, हांव हेल्थ मिनिस्टर, हांव चलयता हें गोंय राज्य, म्हाज्या हातीन दिवन पळयात जमता जाल्यार. सांग तुज्या CMाक एकाच दिसाचो CM कर, सांग म्हाका, पळय कितें करता तें. गोंय राज्य एटलिस्ट सुखी तरी आसतलें एका दिसाक, इतली गॅरंटी आहा म्हाका, इतलें प्रॅक्टिकल आसा. तें तुमचे कडेन जावचें ना. कित्याक सांग, तुमकां फक्त ट्रोल करपाचें खबर आसा. खुबशे लोक भायरसून जेवण घेवन येतात GMCच्या भायर, आनी ते बाबडे गरीब कोण आसा पळय न्हू, जे पेशंटा वांगडा आसतात, जे पयसून येयल्ले आसता, जेंकां अन्नाक पादेशीर आसतात, जर आपूण हे 100 रुपया जर भायर मोडले, जेवणा खाणांक मोडले जाल्यार आपलो पेशंट ते उपाशी उरतलो. ताका कितें टॅबलेटां हाडूंक लायले, जावं कितें दिवचें पडलें, खावपाक जेवपाक चायेक कितें दिवचें पडलें, एक इन्सुलीन जर मारलें जाल्यार अर्द्या वराच्या भितून ताका इन्सुलिनाक कितें तरी खावपाक दिवंक जाय आसता, हें हाडपाक जाय असो विचार करता आनी ते 100 रुपया परत बॉल्सान घालता. अशा लोकांक हांगासर जेवणां पावोवपाचें कार्य भायरसून लोक करता आनी हांव तांकां सॅल्यूट मारता. कित्याक ते विचार करपी ह्युमन बिंगांक लागून. आज RSS जी येदी व्हडली राष्ट्रभक्तीचेर उलोवपाचे लोक आशिल्ले, जे तेंची टीम आसलेली, खंय गेले? यात मरे, आज तुमची गरज आसा. राष्ट्रीय कितें स्वयंसेवक म्हणटात तुमी, खंय गेले? सेवकूय ना, आनी पात्रांवूय ना. खंय आहात रे तुमचे? कोण आसात? भाशणां केली हिंदू धर्माचेर, मुसलमानांचेर, परत मागीर ते किरिस्तांवांचेर व्हडले व्हडले हे केले, तांकां टार्गेट केले, सायडीक सरतात. मागीर तुमी तोंडां दाखयनात. आतां गरज आसा, आतां लोकांनी खूब जाणांनी प्लाझ्मा डोनेट करपाक येतात फुडें, जे ब्लड डोनेट करतात, कॅम्प्स चालू आहा तेंचे. त्या जाग्यांचेर तुमी पळयलें आसतलें सगळे मिक्स आसात. कोण दिना रक्तदान कोण करिना? हिंदू करतात, मुस्लीम करता, ख्रिश्चन करता, तेजेर टॅग मारता, मारिनात न्हू. जाल्यार हांगा कित्याक तुमचे दुहेरी भुमिका ह्या BJP सरकाराची? कित्याक लोकांक तुमी ट्रोल करतात? पर्सनल ते धर्माच्या नांवाचेर कित्याक आपली भाकर भाजतात? सोंपता तुमकां हें? अरे मरोन तुमी वयतले आनी कोण उरपाचें ना. पण ॲटलिस्ट
बरें कार्य करा. तो परत एकदा सांगता तुमकां हांव, पर्रीकराचो स्टॅच्यू घालपाक तुमी कितलेशे करोड उडयतले म्हणटा. हां, त्या परस त्याच पर्रीकराच्या नांवान खंय तरी हॉस्पिटलां उबी करा. हॉस्पिटल जर उबें करशीत जाल्यार तेजें नांव घालात, नांव उरतलें. संवसारान तें तरी एक बरें काम करा. आनी आज जी हॉस्पिटलां आसा पळय ती खंयच्या काळांतली ती पळयात. आनी त्या हॉस्पिटलाक आयज जर आमी बारीकसो विचार केलो टॅक्निकल, जाल्यार ताका 30 वर्सां पायपलायन हेजी लायन आहा पळय, गॅस लायन तेंची पायपलायन ती ऑक्सिजन गॅसीक जे व्हेंटिलेटराक कनेक्ट करता ती 30 इयर्स बॅक आसा. 30 वर्सां पयलीं. आतां 30 वर्सां पयलीं कोणाचो सरकार आसलो आनी तेंच्यांनी तें केल्लें तें तुमी आयज यूज करता. सो तुमी नवीन कितें केलें? आज तुमी 21st सेंच्युरीन आयले म्हणटा. त्या 21st सेंच्युरीन तुमी शिकिल्ले लोक तेंच्यांनी कितें नवे टॅक्नॉलॉजी येवन थंयसर बरी सुदारणा केली हें तुमी नांव मेळिल्लें आसा BJP पार्टीन. तें उत्तर दिवचें. मातशें कितें जालें तुमी वाव वाव करता. पण वाव वाव कित्याक ती? कसली वाव वाव? आज नॉर्थ गोवाचो MP खंय आसा? इतले लोक थंयसर रडटात. नॉर्थ गोवाच्या MPक कसलोच फंड येना. हां, MP रिलीफ फंड येना तांकां कसलोच. खंय दवरला तो? कोणा लागून दवरला? आज लोकांनी तुका वोट केला. 4 लाख लोक जेन्ना वोट करता तेन्ना तुका ती खुर्ची गावता. आनी ते पयशे तुवें खंय दवरले? आज कित्याक त्या गरिबांक तूं अन्नदान करपाक फुडें येना? गेल्या वर्सा तुमी फक्त तांदळाच्यो पोटल्यो वाटल्यो, 1 किलो कितें जावं 5 किलो धरया पीठ वाटले. आज लोक तेच उरला खावन. आतां लोकांक गरज ना. त्या परस तेच पयशे काडा आनी ते पयशे ते पळय गरीब कोण पळय भितून आसात न्हू जेंकां अन्नाक थंयसर एनर्जी बावंड करपाक लागून क्रिएट करपाक लागून जे अन्नदान जाय जावं अन्न खावपाक जाय जावं तांकां ते सगळी एनर्जी मेळपाक जाय थंयसर वचत मरे थंयसर दिया. मानता तुमच्या घरान खूब वायट परिस्थिती प्रसंग आयलो, पण तो प्रसंग आतां फुडें घेवन जर वयतलो जाल्यार तुका काळीज घट करूंक जाय. प्रत्येक मनीस फेस करता. सो आज ह्या लोकांक तुवें पावपाक जाय. MP तूं मेंबर ऑफ पार्लमेंट ऑफ नॉर्थ गोवा, इलेक्टेड बाय पीपल वोटींग. आज खंय कित्याक रावलो फाटीं? एक्सिडेंट जालो, सगळें जालें बरोबर आसा. एक फोन कॉलाचेर जाता तुमची कामां. तुमच्या हाती सकयल खुबश्यो टिमी आसता. करा फोन, पावयात अन्न. सगळें बंद आसा. जेन्ना कर्फ्यू लायला सगळें एका उपरांत बंद. लोक जर हॉस्पिटलांनी थंयसर सकाळचे 10 सुमार डॉक्टर येता, चेकिंग करता, मागीर तेच्या उपरांत मागीर घरा वयता फ्रेश जावपाक. थोड्यांक फ्रेशूय जावंक मेळना. कित्याक सांग? पेशंटाच्या फुड्यान कंटिन्यू जाय पडटा. झप करून ऑक्सिजन वाडटा, ऑक्सिजन देंवलो की धांवचें पडटा. हांगा धांव, थंय धांव, ह्या हितून धांव, थंय धांव. कोणा कडेन वचूंक कितें करूंक कांयच कळना. अक्षरशः तकली मॅड जाता. ही सत्य परिस्थिती हांवें दोळ्यांनी पळयल्ली आसा. आनी जो भितून सफर जाला, जेणे पळयला तेकाच तें कळटलें की बाबा कोविडाचे पेशंटांक ट्रिटमेंट जाय पडटा तेन्ना वांगडचे आसतात पळय ताका हेल्पाक, तेंच्यांनी पयलीं तेंची बॉडी कितली स्ट्रॉंग करची म्हणून. त्या कारणाक लागून सॅलरी जी पळय आडोवन दवरलेली आसा ती 3 म्हयन्याची सॅलरी प्लस तांकां बोनस दिवपाक जाय. कित्याक एक्स्ट्रा काम करतात ते. जो पेमेंट तुमी घेतात पळय न्हू, तुमची सॅलरी वाडोवन आयज जे MLA मिनिस्टरांनी 1 लाखा वयर जी सॅलरी दवरलेली आसा पळय न्हू, ती सॅलरी तुमची कट करान तितलो पेमेंट काडा आनी ह्या लोकांक दियात, ह्या भुरग्यांक दियात, ह्या नर्सिंग दियात जी काम करतात थंयसर दीस रात. तेंच्या हेल्थाक लागून हायजीन फूड खावपाक जाय तांकां. तेंच्या घरांनी तेंच्या आवय बापूय आपले खंय तरी बॉल्सांतले कितें दवरलेले पळय भुरग्या बाळांच्या फ्युचराक सांबाळून ते हांगासर घालता. कित्याक म्हाज्या चेडवाक, म्हाज्या चेड्याक जेन्ना सॅलरी गावतली पळय तेन्ना ती हाडून दितली आनी मागीर हें करतली म्हणून. पण ते सॅलरी मेळोवपाक तांकां थंयसर स्ट्रगल करचें पडटा. जे स्ट्रगल ह्या MLA मिनिस्टरांक करचें पडना. कित्याक हेंची भायरसुनूय आउटकम सोर्स, इनकम सोर्स आसता चालू. सगळ्या वाटेन सेटिंग आसता. कोणाचें शॉप लायसन पास करूंक जाय जाल्यार अमक्या बॉल्सान घाल रे चालू आसता. खुबशीं स्कॅमां फोडून दाखयल्या. ह्या सरकारान खरें म्हटल्यार चिंतपाक जाय की जे पळय हांगासर लोक आसात कोविडाचे वॉरियर्स तुमी दवरल्या फ्रंटलायन, तांकां थंयसर बरें खाण दिवपाचें. खुबशे पुलीस सुद्दां थंयसर काम करता. चायेचो एक घोट मारूंक वयतलो सुद्दां थोड्यांक हालोवंक गावना.
सगळ्यांक म्हणिना, कांयशे लोक भितून वॉर्डान वयतात जाल्यार हेल्पाक येतात जाल्यार ते उरतात भितून. उदकाचो सुद्दां घोट पियत जाल्यार तेंचे कडेन जमाना. उदकाच्या घोटाक सुद्दां जमाना एक एकदां, कित्याक टायम गावना. जो कोणूय सीक पडो शकता, हे तुमी प्रोवायड करूंक जाय. सिस्टम चेंज करा. पेशंट जर वाडोवपाक नाका न्हू जाल्यार सिस्टम चेंज करा. मनशा भाशेन वागात, पळयात. सगळेच जण पयस जर रावले जाल्यार कशें जातलें. काही लोक थंयसर जर कार्य करतात तांकां जेवण खाण जावं तांकां कितें उदकाचो एक घोट लावपाक लागून आनीक थंयसर टीम तयार करा. ना नॉर्थ MP दिसना हांगा, ना साऊथ MP दिसना, ना राज्यसभाचो MP दिसना. PV साळगांवकर तुवें जे कमेंट घातला तो वाचला हांवें. बोथ नॉर्थ एंड साऊथ गोवा MP आर मिस्टर इंडिया कॅनॉट बी सीन इन द क्रुशल टायम. करेक्ट. जेन्ना आपत्कालीन टायम येता पळय तेन्ना हे गायब जाता. आनी जेन्ना तेंच्या तोखणाय जर करपाक जाय CMची, म्हणजे CM म्हणजे कितें, फक्त भाजपाची, तेन्ना ते खंय तरी येतात. मिस्टर इंडियान कसो अनिल कपूर गायब जाल्लो आसता आनी जाय तेन्नाच येता पळय तसो. पण तो बऱ्या कामाक येता, हे फक्त बडायो मारपाक येता आनी तेच्या पलीकडे कित्याक येना. लोकांचे व्ह्यूज आसा न्हू, ते लोकांनी सांगपाक जाय. तो पर्यंत ह्या सरकाराचे दोळे उगडचे ना. प्रत्येक स्टेट आपले आपले वेगळ्या वेगळ्या भाशेन कार्यपद्दतीन चालू आहा, म्हणजे लोकांक मदत करपाची. कोणाचे व्हिडिओज व्हायरल जाल्या की तेंच्या वर्डांनी देवाचें नामस्मरण चलता. कित्याक जेन्ना पेशंटाच्या फुड्यान जेन्ना नामस्मरण येता जावं तेंच्या फुड्यान कितें वेगळे वेगळे प्रकार घडटा तेन्ना मनशाची बुद्धी पळय आसा, म्हणजे विचार करपाची क्षमता आसता ती चेंज जाता. मनीस भितून डिप्रेशनान आसता, दाखोवन दिना, भायर बरो दाखयता. प्रॅक्टिकल पळयात तुमी. मनीस भायरसून दाखयलो आय एम गुड असो आखाणो दाखयतलो, थंब दाखयतलो, कोण फोटो काडटले घालतले कितें पेशंटाचे सगळे नाका तोंडाक ऑक्सिजन हे ते सगळे लायिल्ले आसा आनी ताका वेंटिलेटरार आसून सुद्दां तो सांगता थंब ओके आपूण बरो आसा. पण ताका भितूनसून डिप्रेशन आसा. तें डिप्रेशन कोण रिपोर्ट हाडटा पळय न्हू, ब्लड रिपोर्ट काडटा पळय तेन्ना कळटा की तेजे भितूनसून कितें चलता. तेजी शुगर वाडलेली आसा, ऑक्सिमिटर देंवता, ऑक्सिजन देंवता तेजो, हे कळटा. तेन्ना मागीर आमकां हें रियलायज जाता की हो भितूनसून कितें चिंतता. तें चिंतू उपकार ना, असलें कितें घडचें न्हू, तेंच्या तकलेन वायट विचार येवचे न्हू. म्हणून ते कितें तरी थंयसर वेगळ्या वेगळ्या हितून बरें हें करपाक जाय. अशी एक टीम तुमी हाडूंक जाय आनी थंयसर कितें तरी वेगळें तेंकां बरें हितून सांगूंक जाय, ताकी तेंचे विचार आहा ते थंड जावचे आनी तेंच्यांनी आपलो जो वील पॉवर आसा तो स्ट्रॉंग करून त्या दुयेंसाक मात दिवन भायर सरचे. फक्त तोंडान म्हटलें म्हणून जायना, भिवपाची गरज ना, हें म्हटलें म्हणून जायना. कित्याक गरज ना, कशी गरज ना, आनी गरज जर पडली जाल्यार तेजेर तुमी कसो मार्ग काडचो आनी कशे विचार करचे आनी कशे हाडचे, तांकां प्रेजेंटेशन दिवचें, हे सरकारान आमकां एक्चुअल सांगूंक जाय आसलें. तोंडान फक्त एक शब्द म्हटलो भिवपाची गरज ना अशें म्हटलें म्हणून जायना. आज गोंया कितें चलता हे एक्टिविस्टांक सगळ्यांक खबर आसा. प्रत्येक मनीस जो हॉस्पिटलाची पायरी चडटा त्या दिसा ताका कळटा की हॉस्पिटल कितें, घरान बसता तें कितें, आनी आमी कोण उलयता न्हू तेचेर एक्शन जाता ती कितें. ताका लागून मागता गोंयकारां कडेन की जमता तितले बरे कमेंट्स घालचे, ताकी ह्या सरकाराक खंय तरी सुदारणा करपाक चान्स दिवची. सरकारान जेन्ना सुदारणा करतलो तेन्नाच आमच्या लोकांक हांगासर पेशंट्स कमी जातले. कोविडाचे जे पेशंट वाडटे पळय संख्या आसा ती कमी जातली आनी वेगळ्या वेगळ्या विचारांसून आमचो गोंय राज्य परत घट म्हणून येतलो आनी जे पळय रेड झोनान गेला ते परत असले तशे ग्रीन झोनान येतले, सकयल येतले परत. 4 उतरां म्हजी आयकली आनी तुमी जे पळयतात ते पळोवणाऱ्या व्हिवर्सांक हांव खरेंच काळजांसून धन्यवाद मागता आनी एकदां तुमचे कडेन मागता की जे आमचे गोंय राज्याची जी नर्सी, डॉक्टर आनी फ्रंटलायनीचे जे कोवीड वॉरियर्स आसात तांकां लागून प्रे करची आनी जमता जाल्यार तांकां खरेंच एक आपल्या खोशयेन तांकां कितें तरी व्हरून स्वता दिवचें. अन्नदान, हांव पयशांचें तुमचे कडेन दान मागिना, पण एक अन्नदान, एक जर अन्नाचें एक पॅकेट जर तेंच्या पर्यंत पावयलें जावं पेशंटाच्या वांगडा कोण रावपी आसा तांकां जर पावयलें जाल्यार तुमकां इतके तरी पुण्याचो वांटो गावतलो आनी तो देवा कडेन उरतलो. लोकांक जग मारून पण देवाक याद दवरात. वयरसून सगळो पळयता. ही तुमची परीक्षा आनी आमची परीक्षा. धन्यवाद.